नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. सद्या राजकारणाक वेळ नेट आयिल्लो आसा आनी इलेक्शनाचें वारें व्हांवता. जे लोक आमी पयलीं समाजकारण, लोकांचें काम, समाजकार्य म्हणून भोंवताले, तांणी आतां पळयत जाल्यार राजकीय पक्ष सुरू केला. आनी तातूंतलो एक आसा म्हणजे रेवोल्युशनरी गोवन्स. तांकां आमी पयलीं धरिल्लें की हे रेवोल्युशन करतले, गोंयांत वेगवेगळ्या विशयां बद्दल उलयतले, गोंयकारपणा विशीं उलयतले. तांणी बी राजकीय पक्ष एनावन्स केलो. आतां हें सगळें ठरिल्लें आनी आमकां पयलीं सांगून आनी आतां सांगलें काय हें पयलींच आतां ऐन त्या टायमार घडलें. हें सगळें जाणां जावन घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा मेळपाक. मनोज परब, रेवोल्युशनरी गोवनाचे अध्यक्ष. थँक्यू. पयलीं म्हणजे एक एक्विजिशन तुमचेर आरोप आसा की सगळ्यांक पयलीं तुमी सांगूं ना की आपूण राजकीय पक्ष काडटा म्हणून. सगळ्यांक दिसलें की हे बाबा लोकांच्या हिता खातीर अशेंच वावुरता, राजकारणान हें केन्नाच पडचें ना म्हणून. सडनली पळयत जाल्यार मनोज परब आतां मुख्यमंत्री जावपाक लागला. सडनली अशें न्हू, आमी जें काम करताले आमी एक्चुली राजकारणान वचपाक लागून काम करिनासले. आमचे जे राजकारणी निवडून हाडलेले ते खंय ना खंय तरी आमकां लागून काम करतले म्हणून आमी चळवळ सुरू केल्ली. आमी पोगो बील घातले, आमी तेंच्या कडेन डिफरंट डिमांड्स घातले. पूण जेन्ना आमकां कळोन येयलें की हे राजकारणी आमकां लागून कांयच करिना, आमी जे गोंयकारांच्या प्रोटेक्शनाक लागून जे तांकां सांगता कर म्हणून ते एसेंब्लीन बसून अमेंडमेंट हाडिना, बील हाडिना, तेन्ना आमच्या कडेन आनी दुसरो पर्याय उरलो ना. आनी लोकांचोय प्रेशर इतलो येयलो की आमकां लोक म्हणपाक लागले की ते जर करिना जाल्यार दुसरें ऑप्शन ना, आमकां रेवोल्युशनरी गोवन्साकूच पार्टी करची पडटली आनी आमकां आमचे जे प्रॉब्लम आसा, आमची अमेंडमेंट आसा, आमचे बिलां आहा ती आमकांच पास करची पूण पडटली. हें ठरलें केन्ना तुमचें की आमी आतां पार्टी करतले म्हणून? जशें कोवीड जाल्या उपरांत जशें गोंयान डिफरंट प्रॉब्लम फेस जाले आनी गोंयकार जशे निग्लेक्ट जावपाक लागले आनी पोगो बील जशें निग्लेक्ट जावपाक लागले, गोंयकारांचे रायट्स निग्लेक्ट जावपाक लागले, तेन्ना लोकांचो आमकां प्रेशर चड वाडलो की आतां इलेक्शन जाता. कित्याक लोकूय त्या मेंटेलिटीन पावता, जशें इलेक्शन 1 वर्स 1.5 वर्स आसता तेन्ना लोकूय इलेक्शनाच्या मोडान पावता. सो तेन्ना आमचेर प्रेशर येवपाक लागलो की लोकां कडल्यान की आतां तुमी हें करा. आनी झेडपी इलेक्शन जाल्लें तेन्ना चड येवपाक लागलो की झेडपी तुमी कित्याक कंटेस्ट करिना, तुमी म्हणटा होय बरो न्हू तोय बरो न्हू जाल्यार आमी कोणाक मतां घालपाची. हो जेन्ना प्रेशर येयलो तेन्ना आमी डिफरंट गांवांनी मिटिंग्स घेवपाक चालू केले, बारीक कोवीड हें जाल्या उपरांत, मेन लॉकडावन बीन सोंपल्या उपरांत. आनी तेन्ना आमकां भुरग्यां कडल्यान कळ्ळें की ते रेडी आसा काम करपाक आनी आमकां पॉलिटिकल वचपाक कांय प्रॉब्लम ना. सो तेन्ना आमी डिसिजन घेतलें की आमी पॉलिटिकल वयतले म्हणून. झेडपीचे आयलो विशय तेन्ना आमी आयकलें की कांय तुमच्या भुरग्यांनी झेडपी इलेक्शना टायमार नन ऑफ द एबाव ऑप्शन नाशिल्लें म्हूण आपलें मत कशें पेड्यार करप, जाल्यार सगळ्यांकूच खंय मतां मारलेलीं, सगळीं वयल्यान सकयल मेरेन. म्हाका सगळें जाय म्हणजे ती इनवॅलीड जातलें. खरें भरपूर तशें जालें. लोकांनी इनवॅलीड मारले, थोड्या भुरग्यांनी फाटल्यान आरजी म्हणून बरोवन येयले. सो अशें नोटां ना दिवप ही येदी व्हडली एक चूक. कित्याक आमी जेन्ना एका कॉन्स्टिट्युशनान डेमोक्रेटीक हेतून हें आसात न्ही, नोटा हो आसपाकूच जाय आसलो. कित्याक म्हाका म्हाजे कॅन्डिडेट जर नाका, नोटा मारपाक मेळपाक जाय. भुरगे गेले आनी तेका लागून तुमी जर पळय जे वोटींग पर्संटेज 56% तेजें रिजन हें की लोकांक कळ्ळें की नोटा ना. सो नोटा म्हाका दिसता जर नोटा आसल्या जाल्यार एटलीस्ट 10 to 15% नोटा 100% पडपाचे. सो ते नासल्या कारणान वोटींगूय कमी जालें आनी लोकांक जे एक वोटिंगेचो रायट आपलो जो एक्झिक्यूट करपाक जाय आसलो पळय तो रायट तांकां करपाक मेळोंक ना, कित्याक ऑप्शन दिवंक नासले. ओके. आनी एक गजाल म्हणजे राजकारण हें भुरगेपणाचो खेळ न्ही की 4 भुरग्यांक आपयले, उजो म्हटलो, तांकां कितें तरी सांगलें आनी सभा जाली. राजकारण इज व्हेरी सिरियस. तातूंत कायदे करप आसता, कायदे हें करप आसता आनी मुख्यमंत्री हो सगळ्या स्टेटीची जबाबदारी आपल्या म्हजेर घेता. फाल्यां मनोज परबाक मुख्यमंत्री म्हूण आमी पळोवंक शकता काय म्हणून, ताका कळटा इतली गजाली की बाबा तो सगळ्यो स्टेटीची जबाबदारी आपल्या खांद्यार घेवपाक शकता. आतां म्हाका कळटा की ना हें सेकंडरी आसा, पूण आमचो जो आतां एक्झिस्टींग जो सीएम आसा ताका सादी गार्बेज ट्रीट जायना. जेका गोंयची गार्बेज काडून क्लीन करून गोंय क्लीन दवरपाक जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता तोच न्हू, तेच्या जाग्याचेर कोणूय जर दुसरो जालो न्हू जाल्यार तो 100% तेज्याकून बरोच आसतलो. सो आमचें जावपाचें ना, दॅट इज डिफरंट थींग. पूण एक्झिस्टींग आसा तो इतले इनकेपेबल आसा की दुसरो कोणेंय जालो जाल्यार तेज्याकून बरो आसतलो. म्हणजे तूं जालो जाल्यार तेज्या परस बरो आसतलो म्हणटा तूं? हांवूच न्हू, कोणूय आसतलो. तूं सीएमाच्या पोस्टाक आसा आतां राजकीय पक्ष काडलो म्हणटकच? आतां सीएमाच्या पोस्टाक आसा की ना हे टायम घडयतले. जशें हांव सदांच म्हणटा, जर म्हाका म्हाजी टीम सांगता तूं सीएमाच्या पोजिशनाचेर राव नाल्यार तूं सीएम फेस आमचो जातलो, तेन्ना हांव 100% ही चॅलेंज घेवपाक रेडी आसा. म्हाका फरक पडना, कित्याक जर हांव आरजी लीड करता जाल्यार फाल्यां पार्टी पासून लीड करून जर सीएम फेस पासून जर जावपाक जाय जाल्यार हांव जातलो. जर आनी तर कितें आतां वचत ते पळयत जाल्यार एक रेवोल्युशनरी गोवन आसता आनी कुशीक तुगेलो फोटो आसता. कांय नाल्यार तुजे फोटो पळयलो की लोकांक रेवोल्युशनरी गोवन म्हणून आतां 2 गजाली जावपाक शकता भितर. एक
CM फेस जावपाक शकता, नाजाल्यार हांव किंग मेकर जावपाक शकता. हांव इलेक्शनाक रावन हांव फाटल्यान आमच्या विरेशाक CM फेस दवरपाक शकता, नाजाल्यार आनी कोण येतलो तेका CM फेस दवरपाक शकता. जर म्हाका दिसता कोण म्हाज्या पेक्षा बरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक शकता, लोकांचे प्रॉब्लम अंडरस्टँड करपाक शकता, नाजाल्यार बरे रितीन काम करपाक शकता. जर म्हाका तेतून कॉन्फिडन्स येयलो, आमच्या टिमीक जर कॉन्फिडन्स येयलो, जाल्यार 100% आमी तेचें नांव फुडें काडटले. पूण हितूनूय परतो लोकांचो हें आसतलो. फाल्यां लोक म्हाका म्हणटा की मनोज तूंच आमकां जाय, तूंच CM फेस जाय, जाल्यार ती रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव घेतलो. एक म्हाका ओवरऑल आमी जर पयलीं पासून राजकारण पळयलें, MGPचें राजकारण पळयलें, काँग्रेस पळयलें, भाजपाचें पळयलें, थंय मॅच्युअर्ड लोक आसा आनी मॅच्युअर्ड फेसीस आसता. पूण ह्या आतां पळयत जाल्यार आमकां कित्याक भुरगेपण अशें दिसता की मनोज म्हणटा की हांव CM ना जाल्यार विरेश CM. हें म्हणजे कॉलेज टायमा वयलें, तूं GS ना जाल्यार तो GS जातलो, त्या लेवलार पावला अशें दिसता. तशें ना तें. आमी जेन्ना CM फेस पळयतले तेन्ना आमी सगळे जी आमची टीम आसा, जी आतां आमी जशें आमी इलेक्शनाक वयच्या पयलीं भुरग्यांक विचारलां तशें आमचे टीम डिस्कशन्स जातले. एवरी टिमी वांगडा आमी डिस्कस करतले. कॅन्डिडेट आसतले तेंच्या कडेन डिस्कस करतले की आमी CM फेस कोणाक करपाचो. सपोज सगळे एग्री जाता म्हाका जाल्यार हांव जातलो. जर टीम, कित्याक आमी हांगा पयशांनी काम करपाचें ना, फुकट काम जातलें. लोक आपलें इलेक्शन कशें ठरयतले. जर लोक डिसायड करतले, म्हणजे आमची जी टीम आसा काम करतले, जे रेव्होल्युशनरीज काम करतले ते डिसायड करतले. तेंकां जर दिसता आयज विरेश तेंच्या कॉन्टॅक्टान चड आसा, तो बरो केपेबल आसा आनी तो जर बरे रितीन करपाक शकता, जर विरेश सोडून आनी कोण जर दिसता तेंकां, जर आतां कोण आनी एक मॅच्युअर्ड फेस येयलो, जर सिनियर येयलो कोण तरी आनी तेंकां दिसता आमी एका CM फेस करया मनोज, आनी ते म्हाका सांगता, आमकां टिमीक सांगता की आमी आमी हें करी जाल्यार आमकां बेनिफीट जातलो, जाल्यार वील डेफिनेटली थिंक ओवर इट. सिनियर फेस तुमी डिस्कार्ड केल्लो आसा, कित्याक ऑलरेडी जे सिनियर आसा ते खंयच्या तेंच्या पक्षान वचून आयिल्ले आसा. असो कोणूच ना की बाबा जाका राजकारणान इंट्रस्ट आसा आनी आतां इतले वर्सां रावलो की केन्ना आपूण RG जातलो आनी जॉयन जातलो. तुमकां सिनियर खंयच्या तरी पक्षांतल्यान घेवपाक मेळटलो आनी तुवें लास्ट मुलाखतीन सांगलां की दुसऱ्या पक्षांतल्यान आपूण घेवचो ना अशें म्हणून. सो मेळटलो तो ज्युनियरूच फेस मेळटलो तुका. आतां सिनियर हेचो मिनींग हें न्हू. आतां जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्सान पासून थोडे जाणकार आसा, जे सिनियर आसा, ते फर्स्ट टायम खंयच्या तरी पॉलिटिकल मुवमेंटान जॉयन जाल्ले आसा. सो तांकां खंय ना दिसलें की एक बरो ऑल्टरनेटीव क्रिएट जाता, एक क्लीन कितें तरी पार्टी एक येता तांकां लागून आनी गोंयांक लागून. सो ते जॉयन जाला. सो अशे कितलेशेच आनी लोक जॉयन जावपाक आसतले. इंटेलॅक्च्युअली जर कोण बरो आसा, जर ताका दिसता की आपूण न्याय दिवपाक शकता आनी जर ताका लोक एक्सेप्ट करता, फाल्यां ते दॅट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. हांव परते रिपीट करता, जे टीम, जी ग्रावंडार काम करपी टीम जर एक्सेप्ट करता एक लिडर, जर ते म्हाका एक्सेप्ट करता जाल्यार हांव लिडर आसतलो, विरेशाक करता जाल्यार विरेश आसतलो, आनी कोणाक करता जाल्यार तो आसतलो. कित्याक ती टीम फ्री ऑफ कॉस्ट काम करतली. फाल्यां तांकां दुखोवन आमकां कसलें डिसिजन घेवपाचें ना. हांव जर हांवें डिक्टेटरशीप करून सपोज हांवें सांगलें म्हाकाच CM करना आनी कोणाकूच करूं नाका, आनी जर टीम रेडी ना जाल्यार आमी इलेक्शन जिखपाचें ना. कित्याक हे पयशांचेर करणारे इलेक्शन न्हू, हे एक्झिस्टन्साचें इलेक्शन आसा, आमची क्रांती लेवलाचें इलेक्शन आसा. सो हे रेव्होल्युशनरीज रन करतले, सो तांकां जाय तशेंच जातलें. एक लेवल म्हणसर खंयचोय विशय घेवप आनी ताज्या खातीर झगडप हे ओके आसा की आपूण बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन म्हाजो हो विशय हांव झगडटा म्हणून. इलेक्शन कॉन्टेस्ट करप, हांव आजुनूय तें म्हणटा, इलेक्शन कॉन्टेस्ट करप, लोकांक कॉन्फिडन्स तुमच्या मदीं कसो येतलो की बाबा आपूण फाल्यां उजो म्हणजे उज्याक जर मत मारलें जाल्यार आमीच आनी स्टेटूच त्रासान पडूं शकता. कारण हे सगळे आसा ते भुरगे आसा, तांकां कांयच अनुभव ना. तांणी एकट्यानूय विधानसभेन पांय दवरलेलो ना, केन्नाच ताका लेजिस्लेचराचो सुद्दां अनुभव ना, किंवा भाशणां दी वेगळी गजाल जाता आनी थंय वचून एक्चुअल कायदे करप वेगळी गजाल जाता. आतां एक्सपिरियन्स ना विधानसभेन वचोन भाशण करपाचो एक्सपिरियन्स ना आमकां, पूण लोकांचे इश्यूज अंडरस्टँड करून त्या इश्यूचेर काम करपाचो एक्सपिरियन्स आमकां लास्ट 4 वर्सां आमी काम करता आनी तो आसा. लोकांक ग्रावंड लेवलाचेर कितें प्रॉब्लम फेस जाता हेची फूल स्टडी आमी केल्ली आसा आनी त्या इश्यूंचेर आमी काम पासून केल्लें आसा. आमी शेतकारांचे हितून काम केल्लें आसा, आमचे धंदेकाराचे हितून काम केल्लें आसा. डिफरंट लेवलाचेर आतां आमचें जी इलेक्शन वोटींग कार्ड आसा कॅन्सलेशन, तेचेर आमचें काम चालू आसा. इवन आमी म्हणटा इकॉनॉमीक, जाल्यार इकॉनॉमीक रिवायवल कशें आमी करूं शकता हेच्या वांगडा आमी डिफरंट एक्सपर्टा वांगडा बसून आमचें मॅनिफेस्टो मेकिंग चालू आसा. जेन्ना आमचे आमदार भितर पावतले जाल्यार आमदार सगळे डिसायड करिना, तेच्या फाटल्यान ताका एक टीम मेळटा, तेच्या थिंक टँक आसता, तेच्या खातीर IAS ऑफिसर्स आसता, डायरेक्टर्स आसता, कोण टीम आसता. सो ते इतली वर्सांचो तेंच्या कडेन एक्सपिरियन्स आसा. सो ते टिमींक घेवन
एक टीम वर्क करून आमचो आमदार काम करतलो नाजाल्यार मिनिस्टर काम करतलो. आयज तशें जायना. आयज आमदार मिनिस्टर आपणाक जाय तो एक प्रोजेक्ट हाडटा, आपणाक जाय ते डिसायड करता, ऑफिसर्स बीन तांकां कांय केअर ना, ते प्रेशराचेर फक्त सायन मारतात आनी वयतात. आमकां तशें जावपाक जायना. जे लोक त्या विशयान एक्सपर्ट आसा त्या एक्सपर्टाक घेवनूच आमचो आमदार नाजाल्यार मिनिस्टर काम करतलो. सो एक जशें डेमोक्रेटीक आमी म्हणटा डेमोक्रेटीक सिस्टम आसा तो डेमोक्रेटीक सिस्टम डेमोक्रेटीक वेनूच चलपाक जाय. आयज जसो डिक्टेटरशीप चलता तशी चलपाक जायना. जेन्ना डिक्टेटरशीप चलता तेन्ना आमच्या कडल्यान घडोवन घेवपाचें ना. ओके, दुसरी गजाल म्हणजे पॉलिटिकल पार्टी काडपाक पूण पॉलिटिकल पार्टीचें नांवूय सांगूं ना तुवें, सिम्बॉलूय सांगूं ना तुवें. आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीज म्हणून आमचे नांवान फायल वयतली. ओके, आनी सिम्बॉल जे आसा तशे जे सिम्बॉल आमकां मागीर कळले, जशे फ्री सिम्बॉल आसता इलेक्शन कमिशनाचे तितूंतले जर ते आमकां खंयचे सिम्बॉल दितले, सपोज ते आमकां लायक जावंक ना, जर आमचो प्रेफरन्स आसतलो उज्याचो सिम्बॉल फायर सिम्बॉल, सपोज फायर सिम्बॉल ना जाल्यार आमी आमच्या सायडीनसून फायर सिम्बॉल दितले. आनी सपोज तो रिजेक्ट जाल्यार आमी आतां एक परत एक पोल करपाचें आसा आनी लोकां कडल्यान सजेशन्स घेवपाचे की आमी जर तो सिम्बॉल ना जाल्यार आमी आनी 2 सिम्बॉल 3 सिम्बॉल आमकां दिवपाक जाय जाल्यार खंयचे सिम्बॉल आमी दिवचे. सो तेकाय लागून एक ओपिनियन पोल जातलो, लोकां कडेन वयतले, आमी फेसबुकाचेर कॅम्पेन जातली, इमेलाचेर कॅम्पेन जातली, मिस कॉल नंबराचेर कॅम्पेन जातली. सो ते कॉलिंगूय जातले. फॉर एक्झाम्पल तुका आमी 3 हे दितले, सो कोणाक खंयच्या नंबराचेर क्लिक मॅक्झिमम येता ते आमी पुश करतले. ओके, दुसरी गजाल म्हणजे कॅन्डिडेट जाय पडटा इलेक्शना टायमाचेर. आनी आमी पळयलें की सद्या एक मनोज पळयलो, एक विरेश पळयलो आनी एक 4-5 भुरगे तुमचे पळयले जाल्यार ती लायन सोंपता. मागीर 7वो 8वो भुरगो कोण तो आमकां खबरूच ना. कॅन्डिडेट आसा तुमचे कडेन? कॅन्डिडेट खूब ऑलमोस्ट चडशा जाग्यांचेर ऑलमोस्ट 20-22 जाग्यांचेर आमचें काम चालू जाल्लें आसा. जे कोण कॅन्डिडेट शॉर्टलिस्ट करून ते काम चालू करता आनी ते रिपोर्टींग जशें आमी सांगता ते रिपोर्टींग सिस्टमाचेर आसा. आनी आमकां सगळ्यांक आतांच एक्सपोज करपाचें ना, कित्याक हो गव्हर्मेंट डायरेक्ट तांकां टार्गेट करपाक लागतलो, तांकां हॅरेस करपाक लागतलो, तांकां फ्रिली काम करपाक मेळपाचें ना. सो जाता तितले आमचे डोर टू डोर कॅम्पेन जातले, मॅनिफेस्टो मेकींग जातले. आनी जेन्ना एक्चुअल टायम येतलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाचो, आमकां दिसतलें की आमचो कॅन्डिडेट आतां रेडी आसा, तेजी टीम फूल रेडी आसा कसलोय प्रेशर हँडल करपाक, तेन्ना आमी ती नांवां परती लोकां कडेन व्हरतले आनी तेन्ना आमी ते आउट करतले. उमेदवार गोंयकारूच आसतलो? पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनूच आसतलो. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन, ताचो बापूय गोंयांत जल्माक आसपाक जाय? हय, तेजो बापूय गोंयांत जल्माक. जे आमचे डेफिनेशन आसा त्या डेफिनेशना प्रमाणे जो आसा पळय तेचेर तोच कॅन्डिडेट. तुमच्या पार्टीचो मेंबरूय पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आसा? आतां पार्टीचे मेंबरशीप आसा तितून 2 गजाली आसा. जेन्ना आमी पार्टीचे मेंबरशीप घालता तेन्ना आमकां इंडियन कॉन्स्टिट्युशनान जे बसता तशें कोणायचे मेंबरशीप आमकां घेवपाक जाय. पूण म्हाका दिसना की खंयचेय दुसरे जेका नॉन पोगो आसा तो आमच्या पॉलिटिकल पार्टीचो मेंबर जातलो कसो, कित्याक तांकां जेन्ना आमी पोगो बिलूच जेन्ना प्रमोट करता, गोंयकाराकूच प्रमोट करता, जेन्ना नॉन पोगो जो आसा पळय तो आमच्या पार्टीन मेंबर जातलो हेची शक्यता खूब कमी आसा. ओके, आमी जेन्ना पोगो म्हणटा पळय तेन्ना जेन्ना गोवा लिबरेट जाल्लें तेन्ना हांवें स्टडी केलें त्या प्रमाणे 5 लाख पॉप्युलेशन आशिल्लें. तांचे आतां भुरगे धरून एक 10 लाख जाले. सद्या टोटल पॉप्युलेशन 15 लाख. म्हणजे 5 लाख लोकांक तुमी सरळ सांगता की तुमची मतांय नाका आनी आमी तुमकां मेजीच ना म्हणून. आतां हितून एक एग्जाम्पल दिता हांव. फाटींच आमकां अशे भरपूर इंजिनियर्स आसा, एक्सपर्ट आसा जे गोंयांत काम करून रिटायर्ड जावन आपल्या गांवांक बसून गेला. ते आमकां एक्सपर्ट एडवायस दीत आसता. तांकां दिसता की गोंयांक लागून कितें तरी जावपाक जाय, गोंयाचें बरें जावपाक जाय. जुवारी नगरांच्यान, यू वोंट बिलीव, जुवारी नगरांच्यान एक टॅक्सी ड्रायव्हर रावन तेणें आमकां डायरेक्ट सांगलें की तुमी करता तें सारकें आनी आमी तुमकां सपोर्ट करता. जेन्ना एक जुवारी नगरांत रावपी मनीस ड्रायव्हर टॅक्सी ड्रायव्हर येवन जेन्ना आमकां हें सांगता की आमच्या स्टेटीन हें जर जाल्लें, आमकां जर प्रोटेक्ट केल्लें जाल्यार आमी हें गोंयांत पावचे नासले. सो अशें ना की ते आमकां वोट घालचे ना. जेका वोट घालपाक जाय, जेका दिसता गोंयचो मोग आसा, जेका दिसता गोंय प्रोटेक्ट जावपाक जाय, करप्शन नाका, गोंयची ग्रिनरी उरपाक जाय आनी ते गोंयांत रावतात. कित्याक आमी गोंयांतल्यान जे कोण लिगल रावता तांकां धांवडपाचे गजाली करीत ना आनी इल्लिगल आसा तेंचेर आमी एक्शन घेवपाचे गजाली करता. आमी कोणाकूच गोंयच्यान बोडोवन मारून बरोवन धांवडपाचे गजाली करिना. सो तेका लागून जो मायग्रंट वोट बँक पासून आसा पळय तेंचो पासून जो सपोर्ट मेळपाक जाय नाजाल्यार वोट मेळपाक जाय पळय ती इन अ वे मेळटली. पूण आमी आमच्या सायडीनसून तांकां इल्लिगलिटी प्रमोट करपाक ना, तांकां खूश करपाक आमच्या सायडीनसून आमी तेंच्या दारार वयचे ना. कॅन्डिडेट तांचो आसचो ना, कॅन्डिडेट तेंचो आसचो ना. आतांय पासून तेंचो कॅन्डिडेट ना तरी ते कॅन्डिडेटांक वोट मारतात, गोंयकारांक वोट मारतात. ना ना, पण खुबशे जाण अशे आसात जे गोंयांत जल्मल्या, बापूय मे नॉट बी गोंयांत जल्मले पूण गोंयांत जल्मल्ले आसा. सो ते कॉन्टेस्ट करूं शकता आनी तांकां पार्टी टिकेट्स मेळटा. तुमच्या पक्षांक तसो कोणाकूच टिकेट दिवचे ना? आमच्या पक्षान तशें नासतलें. आनी तेजें रिजन इतलेंच आहा की आयज गोंयांत स्वाभिमानी गोंयकार आमचे जे रिस्पेक्ट आमी जे
प्राऊड गोंयकार म्हणटा अशें इतलें पॉप्युलेशन आसा आनी आमकां खात्री आसा की तें पॉप्युलेशन आसा जें पोगो सामकें काळजा कडेन धरून आसा ते आमकां वोट करतले आनी आमची मेजॉरिटी जातली आनी बाकीची वोट बँक आसा आतां काँग्रेसची मायग्रंट वोट बँक आसा गोवा फॉरवर्डाची आसा MGPची आसा BJPची आसा सो ती मायग्रंट वोट बँक ऑटोमॅटीक स्प्लीट जातली आनी जर गोंयकारांची वोट बँक सपोज आमची जी वोटींग आसा ती जर कॉन्सोलिडेट जावन एका जाग्यार येयली जाल्यार आमकां जिखपाक डिफिकल्ट जावचें ना. दुसरी गजाल म्हणजे फाल्यां येवप हे वेगळी गजाल आनी गव्हर्मेंट घडप एक वेगळी गजाल. फाल्यां समज एक तुमचे थोडे लोक आयला, आय वोंट से एनी नंबर, दुसऱ्याक जर खंयच्या पक्षाची गरज पडली जाल्यार गव्हर्मेंट घडयतले तांचे बरोबर? ना, आमी कोणा वांगडा गव्हर्मेंट घडोवचें ना. आमी ऑपोजिशन जर आमी कमी आमची सिटां जाली 21 सकयल येयली जाल्यार आमी ऑपोजिशनान बसपाक रेडी आसा. पूण म्हाका दिसना तो टायम येतलो कसो आनी येयलोच जाल्यार आमी ऑपोजिशनान बसतले. आमी कोणाक सपोर्ट दिवचे ना आनी कोणाचो सपोर्ट घेवचे ना. कित्याक आमकां आमची आयडियोलॉजी कॉम्प्रोमायज करून हे रेवोल्युशन फुडें व्हरपाचें ना. कित्याक आमचो अल्टिमेट गोल हो पॉलिटिक्स न्हू. आमचो अल्टिमेट गोल आसा आमच्या गोंयांक लागून एक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील पास करपाचें आनी गोंयची आयडेंटिटी आनी गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाचें. सो ज्या पॉलिटिकल पार्ट्यांनी गोंयकारांक काबार केला तेंच्या वांगडा मेळोन पॉलिटिकल एक स्टेटस घेवप आनी पॉलिटिक्सान रावप हें आमकां मान्य ना. हे सगळेच जाण जे त्या वेगवेगळ्या पॉलिटिकल पार्टींनी आसा ते फटींग, ते युजलेस, ते तुज्या बरोबर येवपाचे लायकीचे ना अशें म्हणटा तूं? तेंची लायकी कितें आसा ती लोक दाखयतले. पूण आमची जी आयडियोलॉजी आसा पळय त्या आयडियोलॉजीन ते बसना. कित्याक पोगो बील आमी 40 जाणांक दिले, कोणेच असेंब्लीन घालूंक ना, कोणूच तेचेर उलयना, कोणूच मायग्रंटांच्या इलिगल बिजनसाचेर उलयना, कोणूच मायग्रंटांचे जो अनकंट्रोल इन्फ्लक्स आसा तेचेर उलयना, कोणूच मायग्रंटांची ड्युअल वोटींग कार्ड आसा, इलिगल वोटींग कार्ड आसा तेचेर उलयना. सो ते आमच्या आयडियोलॉजीन ते बसत ना. युजलेस आसा, फटींग आसा, कितें आहा ते लोक जाणात आनी ते आमकां सांगपाची गरज ना. तुजें म्हणणें कितें की ते आपल्या आयडियोलॉजीनय बसना आनी म्हाज्या अरावंडूय नाका, म्हाका तांचो सपोर्टूय नाका गरज पडल्यार? मात सुद्दां नाका. जेंची मेंटेलिटी गोंय लुटपाची आसा, गोंयकारांक काबार करपाची आसा, तेंचो सपोर्टूय नाका आमकां आनी तेंचो आशिर्वादूय नाका आमकां. ओके, जेन्ना आतां फाल्यां सपोजिटली तुमी गव्हर्मेंट फॉर्म केलें, हातून धरलें की गव्हर्मेंट फॉर्म केलें, परत केंद्राच कडेन वचचें पडटलें तुमकां. परत केंद्रान ती भाजपा आसा, सद्या बरें चलता कारण थंयच्यान फंड येता, थंयच्यान गजाली चलता. फाल्यां रेव्होल्युशनरी गोवनान समज 2022 सरकार केलें जाल्यार आमचे डेव्हलपमेंट एक्टिविटीज बंद, कारण तूं म्हणटा आमकां भायलें कांयच नाका, भायले लोकूय नाका, आमकां अफेक्ट जातलो. गोंयांत डेव्हलपमेंटाक जो पयसो येता तो येता डबल ट्रॅकिंगेक, तो येता मोल्याक लागून आनी तो येता हे हायवे बांदपाक, कोळसो व्हरपाक. गोंयच्या खऱ्या डेव्हलपमेंटाक पयसो आयज खंय दिना. आमचे स्कील डेव्हलपमेंटाक लागून आमच्या कडेन पयशे ना. आमची हॉस्पिटलां, आमची हेल्थ सेंटर जर बरी करतली जाल्यार आमच्या कडेन पयशे ना. सो जो डेव्हलपमेंट आमची बायलांची ह्युमन एम्पावरमेंट करतले जाल्यार आमच्या कडेन पयशे ना. सादे आमचे गांवांतले रोड सारके करतले जाल्यार आमच्या कडेन पयशे ना. सो अशें ना की कितें सेंट्रल गव्हर्मेंट थंय BJP आसा, हांगाय BJP आसा म्हणून गोंयचें कितें बरें जालां, कल्याण जालां, ही एक चुकीची गजाल आसा. सो सपोर्ट मेळटलो ना ही डिफरंट गजाल आसा. पूण बींग स्टेटींतल्यान रेवेन्यू जो जनरेट जावपाक जाय तो कसो तरी जनरेट करपाचो प्लॅन आमी करतले आनी सेंटराच्यान जो सपोर्ट येवपाक जाय तो येतलोच. तो खंयचो एक्स्ट्रा जो आसा, जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज गोंयच्या खड्ड्याचेर घातलेले आसा, डबल ट्रॅकिंग, मोलें जावं प्रोजेक्ट, हे भारतमाला हे प्रोजेक्ट फाल्यां नासले म्हणून आमकां काय हार्म जावपाचो ना. हितून वयल्यान गोंयचो विनाशूच जातलो आनी काय जावचें ना. सो तुमी आयले जाल्यार पयलीं ह्या प्रोजेक्टांक विरोध करतले म्हणून उतर दिता तुमी? हे जे प्रोजेक्ट आसा, कोल हब आसा, हो प्रायमरीली आमी अपोज करतले. डायरेक्ट रेल्वे डबल ट्रॅकिंग आमचो जर सरकार येयलो जाल्यार आमी 100% आमच्या असेंब्लीन आमी रेजोल्युशन्स घेतले, आमी पास करतले की आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका. कित्याक गोवा इज अ स्मॉल स्टेट. ऑलरेडी लोकांची थंयच्यान घरां वयतात, जागे वयतात, कितलीं वर्सांचे पुर्वज लोक थंय रावल्ले आसा, एन्सेस्टर्स रावल्ले आसा, ती घरां आनी जागो वचप इज नॉट अ जोक. सो एट द कॉस्ट ऑफ गोंयचे लोक, आमची गोंयची आमची आयडेंटिटी आनी हेरिटेज, हेच्या कॉस्टाचेर आमी कसलो डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट हाडपाचे? ओके, लास्ट 2-3 प्रश्न. लोकांचें परसेप्शन आसा आनी एनालायसीस करून पळयत जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवनाक BJP फंडींग करता, कारण जे एंटी BJP वोट्स आसा पळय न्ही, ते खंयच्यान तरी डिवायड करपाचे आनी BJPक जिखून हाडपाचे. हें हाव डू यू कॅटर टू दॅट? दिसताय तशें की भाजपावाले हाका फंडींग करता मनोजाक, नाजाल्यार पयशे खंयच्यान येता काय म्हणून? हे रेवोल्युशन जर घडलां जाल्यार म्हाका दिसता अजून पर्यंत 10-15 लाखा वयर मोडूंक नासतले आमी ह्या 4 वर्सांक. हे इतले कमी पयशान हे रेवोल्युशन जावप, हे सदांच आमी म्हणटा युनिवर्सल पावरान. जर BJP आमकां फंड करता जाल्यार म्हाका दिसता BJP मिटिंगेकूय आमकां परमिशन दिवपाची. एके वाटेन फंड करून एके वाटेन फेक केसीस घालप आमचेर, आनी एके वाटेन आतां जाल्यार काल म्हाका एक लेटस्ट नोटीस येयला, जितून SP कडल्यान नोटीस येयला. SPन कलेक्टराक केला की म्हाका नॉर्थ गोवाच्यान तडीपार करचो म्हणून.
सो 25 तारखेक तेजी हियरींग आसा. जर इतलोच BJP जर आमकां मोग घातलो BJPचो जाल्यार असले फेक केसीन आमकां दवरचे नासले आनी आमचे जे मिटिंग्स आसता जे वोट स्प्लीट जर तांकां दिसता वोट स्प्लीट करतले आसले जाल्यार ते वोट स्प्लीट जे मिटींग आसा ते करपाक आमकां दितले आसले. आयज सगळ्यांक खबर आसा BJPक खबर आसा की आयज फर्स्ट टायम अशें जाला की तेंची जी वोट बँक आहा पळय ती खंयच्या तरी पॉलिटिकल एक ग्रुपान येवन हालिल्ली आसा. तेका लागून ते सामके फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा आनी ते फंडिंगेचेर तर चिंतपाक नाका. आमकां हें रेवल्युशन चलोवपाक करोडांनी रुपया नाका. आमकां जाय फक्त डेडिकेटेड रिस्पॉन्सिबल गोंयकार आनी तेचेरूच ही क्रांती चल्लेली आसा. आनी कितलेशेच लोक एक्चुली सरप्रायज जाता की विदावट फंडींग हें चलता की सगळ्यांक दिसता आमकां करोडांनी फंड येता आनी हें चलता म्हणून. आतां आमचे बारीक बारीक मिटिंग्स जाता. आमी थंय 1 रुपयाची च्या पासून व्हरना, एक बिस्किटचो पुडो पासून व्हरना. थंय सगळे भुरगे आपल्या बॉल्सांतल्यान पयशे काडटात, येतात थंय हॉल बूक करतात, सगळें हाडटात, रिफ्रेशमेंट सगळें अरेंजमेंट करता आनी आमची मिटिंग्स जाता. इवन व्हडले मिटिंग्स पासून तशें जी टीम आमकां थंय मिटींग अरेंज करता तीच मिटींग सगळो तेच भुरगे सगळे मिटिंगेचो खर्च हे करता. सो आमकां बींग अ कोर कमिटी बींग अ रेवल्युशनरी गोन्स आमकां पयशे काडचे पडना. ओके, लास्ट क्वेश्चन. सगळो भार आसा पळय ह्या रेवल्युशनरी गोवनाचो एकाच मनशाचेर दवरला, तो बी मनोज परब. आनी अशें म्हणटा की यू शूड नॉट कीप ऑल युअर बास्केट्स एग्स इन वन बास्केट. फाल्यां मनोज परबूच जर हारलो जाल्यार सोंपलें रेवल्युशन? ना, आतां आमचे पयलीं फर्स्ट स्टार्टींग फेज तशें आसलें, पूण आतां अशी सिस्टम आमची क्रिएट जाल्ली आसा की फाल्यां मनोज ना म्हणून हें रेवल्युशन बंद पडपाचें ना. एक ऑर्गनायझेशन जें बिल्डींग जावपाक जाय आसलें, प्रॉपर ऑर्गनायझेशन जें ऑटो मोडाचेर चलता, तें ऑटो मोड ऑर्गनायझेशन बिल्ड जाल्लें आसा. सो आतां आमच्या भितरलो कोणूय नासलो जाल्यार हें रेवल्युशन बंद पडचें ना. कित्याक आतां लोकांनी स्वता हे रेवल्युशनाचो भार आपल्या हातीन घेतलेलो आसा. प्रत्येकाच्या काळजान जो उजो पेटला पळय तो प्रत्येक जाण आतां कितलेशेच भुरगे गांवांत एक्टिविटीज करता, RTS फायल करता, ते आमकां विचारना पासून, पूण ते काम करपाक लागलेले आसा. सो हें रेवल्युशन आतां कोणूय गेलो, कोणूय आसलो नासलो म्हणून बंद पडपाचें ना. गैरफायदो घेवपाचो भंय दिसना. कोण तरी रेवल्युशनरी गोवन म्हणटलो आनी ताजे कडल्यान पयशे काडटलो, दादागिरी करतलो. कंट्रोल काय तुजो आसचो पणजेच्यान? आतां ते आमी देवाचेर सोडलेले आसा की देवाक आमी एवरी टायम एवरी डे मागता की आमच्या कडेन बरे भुरगे दिवचे, जे भुरगे ट्रुथफूल रावतले, जे भुरगे हॉनस्ट रावतले आनी जे रेवल्युशन जे सॅक्रिफायसीसाचेर बिल्ड जाल्लें आसा ते रेवल्युशन काबार करपाक ना, ते रेवल्युशन दुखोवपाक काम करचें ना म्हणून. आनी आजून मेरेन तरी आमी एक बऱ्या भुरग्यांच्या हितून आसा. आनी जर कोण भुरगो चुकता, जर कोण भुरगो चूक करता जाल्यार आमी तुमकां इतलीच गॅरंटी दिवपाक शकता की फाल्यां जर खंयच्याय भुरग्याचे आमचे चूक जाली आनी जर तो फाल्यां कितेंय जर तेणी वायट केलें जाल्यार त्या भुरग्याक आमी रेवल्युशनरी गोवन्सान दवरपाचें ना. ते म्हाज्या पासून सुरू जातले. फाल्यां हांवें चूक केली, हांव जर रेवल्युशनरी गोवन्सा खंयच्याय बाबतीन जर हर्ट करता जाल्यार हांवें आमच्या भुरग्यांक कोर कमिटीक इतलो रायट दिल्लो आसा की म्हाका पासून तुमी सायडलायन करपाक शकता. तसोच फाल्यां विरेश जर मिस्टेक करता जाल्यार तेका पासून भायर मारपाक आमी फाटीं फुडें सरचे ना. सो रेवल्युशनरी गोवन्साचे जे सॅक्रिफायसीस आसा ते स्पॉयल करपाक ना, तेच्या वांगडा खेळ करपाक हांवें म्हाका रायट दिवंक ना, तसो खोटो रायट आमी कोणाकूच दिवंक ना. सो हे कॅर घेवन आमी फुडें वयतात आनी देवाची कृपान देवाचो हात आमचेर आसा आनी त्या देवाच्या कृपेन आनी ह्या युनिवर्सल पावराचेर सद्या तरी बरें चल्लेलें आसा आनी फुडें बरें चलतली आशा आसा आमकां. ओके, देव बरें करूं तुमी वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले मनोज परब, रेवल्युशनरी गोवनाचे चीफ. ते म्हणटा की कोणी जर खरेंच मस्ती करता रेवल्युशनरी गोवनाच्या नांवान आनी गांवान जाल्यार तांचे नदरेक हाडून दिवचे. ही इज एक्सेसिबल. फेसबुकाचेर सुद्दां कॉमेंट घातलो जाल्यार चलता. यू वील कम टू नो अबाउट दॅट. इलेक्शन्स ते म्हणटा की सिरियसली आमी लडटले. चीफ मिनिस्टर फेस आपूण आसतलो किंवा कोण आसतले नंतर ठरयतले. इलेक्शन जिखपा खातीर लडटले आनी गोंयकारपण राखपा खातीर लडटले. गोंयचे जे विशय आसात ते काळजा कडेन दवरून लडटले. आनी दुसरे फाल्यां मनोज परबूय हारलो जाल्यार रेवल्युशन हालचें ना अशें ते म्हणटा, कारण तो सद्या ऑटो मोडार गेल्लो आसा. मनोज परब आसूं नासूं रेवल्युशनरी गोवन आसतले. तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. तुमी प्लीज फेसबूक नोटिफिकेशन लायव्ह करा, कारण गोंयांत जितल्यो घडणुको जाता त्यो आमी तुमकां लायव्ह हाडटा आनी बातम्यो फ्रेश दिता. पळयत रावात गोवा न्यूज हब.